We have all gathered here as a small Christian community, a family of faith, sharing the word of God and the joys and challenges of our daily lives. As Jesus said, when 2 or 3 are gathered in my name, I am there among them. May today's gathering inspire us to live our faith more deeply in our homes and neighborhood. Well, friends, आता तुमच्या मुखार पहिले प्रेझेंटेशन जातले जी घेऊन येता बोर्डेची समुदाय सेंट जोसी चॅपल बोर्डा समुदाय गोट करूया कशे आमचे तरणाटे देवासोशी पयस पयस गेल्यात आनी ह्या ल्हान समुदायानी तांकां कशे देवाशी लागीं एकठांय करूंक जाता तर पळोवया बोर्डेची समुदाय तांचो विशय समुदाय गोट करूया. रॉबर्ट अंकल अरे तो आमच्या समुदायाचो फुडारी आणि आज समुदाय आमच्या घरात असली जाल्यार कितें जालें अरे तो म्हाका हांगा पळयल्यार म्हाका आनी तुमकां शर्मा सांगतलो अरे तो येता कितें तरी करूया आगो कितें करतली ओ पळय पावलो तो अरे तुमचे ते बेरीचे बॉटल बॅगान घालात आणि तू सिगरेटी बोलपाचे बंद कर येता तो येता आणि तू रुबीच्या खांदावेलो हात काढ बेगीन करात अरे पळय पावलो तो बेगीन करात बेगीन आता आम्ही सगळी साता भाशेर रावंक जाय अरे तुम्ही सगळे हे रातच्या वेळार तिट्यार बसून कितें करतात अंकल आम्ही बिचीर गेल्ली हांगा आम्ही रेस्ट करताली आगो रिमा तू आज तुमच्या घरात समुदायाची जमात असली आणि तू पिकनिकेक वय वय अंकल खबर असली म्हाका जाल्यार तू अंकल आम्ही सगळे मेळून पिकनिकेक गेल्यार कितें जालें कांय जावंक ना पूण वाड्यात वो घरात समुदाय असल्यार पिकनीक केल्यार बऱ्यो
आम थिंग गेल समुदाय आम बाराबो जेली पिली आनी रिलॅक्स जायन येली. सारकें राजे, समुदाय म्हणल्यार कितें? सोगली बागा येवप आनी कुशळकायेन दीस जावप आनी ताणें तशेंच केलां अंकल. होय तशेंच केलां, पूण जे तुमी माय पायचे फुड्याक करचें आसलें तें तुमी करूंक ना. आमी कितें केलां अंकल? कितें केलां? कितें केलां? थोड्यांनी सिगरेट्यो ओडल्या, थोड्यांनी सोऱ्याच्यो बियर बाटल्यो तोंडाक लायल्या, थोड्यांनी आपल्याच्या एकामेकाच्या कानार हात घालून तुमी पातकांक सोयोग दिला. अंकल आमी हें तुका कशें कळ्ळें? तुमच्या बेसारूच पयल्यार कळटा. ओय अंकल. खरेंच तुमची एक समुदाय ती, पूण तुमी पातकाक सांगात दिवंक दिला आनी कुडीच्या अन्नान्याक पाळो दिला. खरेंच अंकल आमी चुकली. आमी अशें करूंक फावो नासलें. पूण अंकल तूं धाकटा आसलो ते दोना तुवें केन्ना पिकनीक केली नाय रे? कित्याक करूंक नात? जायत्यो केल्यात, पूण बरे भाशेन शिस्तीन रितीन आनी मानसुकेन केल्यात. तेच जाल्यार तूं धाकटो आसता सारको सांतालो आसतलो न्ही? राजे, तोंड बंद कर. कितें उलयता तें सांबाळून उलय. ना तर तूं म्हजो पूत म्हणून आसतना तुज्या कावन्सिलर वाजयतलो. डॅडी तूं आनी मामी तुमी दोगांय फ्रेंडागेर सायबिणीक वेता म्हूण सांगून फोट्यो मारून पिकनिकी करूंक भोंवतात घरांत समुदाय आसतना. आनी माप तूं आनी डॅडी मामी हांव चुकली. म्हाका माफ करात. होय मामी आनी डॅडी आमकां माफ करा. तुमी दोगांयनी तुमच्या भुरग्याचे सोदीक आयल्यात ते पळोवन म्हाका बायबलांतल्या एके घडणेचो उगडास आयलो. मारियान जुसे जेजूक देव तेंपरांत फाटीं उरलो तें पळोवन ती परत ताचे सोदीक पावक गेली. आनीक जेजू देव तेंपरांत देवाची जाणवाय घेतना तांकां परत मेवलो. पूण आयज तुमची मामी डॅडी तुमचे सोदीक आयला तेन्ना तुमी कसले बेसार तांकां मेवल्यात? अंकल खऱ्यांनीच आमी चुकली. होय अंकल आमी चुकली. देव तुमकां भोगसूं. तुमकां पळोवन म्हाका म्हज्या भुरगेपणाचो उगडास आयलो. म्हणल्यार समुदाय घरांतल्यानूच सुरू जाल्यात. म्हणल्यार आमी सगळे एकठांय जावन पवित्र मिसांत वांटो घेतालीं. एकठांय येवन तेच रोजार करतालीं. बरोबर शिवतालीं. फेस्तां परबो एक मनान करतालीं. सगळ्यांक भागाक घेतालीं आनी दवरतालीं. अंकल तो तेंप आतां ना. आतां सगळें बदलून गेलां. होय, पूण देव बदलूंक ना. देवाचे नेम तेच आसात, पूण आमी मनशांनी आमकां बऱ्याक पडटात म्हणून ते बदलल्यात. आनी हाकाच लागून भागाक घेनासतना आमच्यो समुदायो विरगळत गेल्यात. आनी हाकाच लागून सैतान ते घडूंक दिना आनी घडलें जाल्यार तो मरून उडयता. अंकल खरेंच तुवें आमची मनां बदलली आनी आमकां समुदाय कितें तें कळ्ळें. आमकां दिसतलें समुदाय वांटो घेवप हें तरणाट्याचें काम न्ही, पूण फकत जाणट्याचें आनी बायलांचें म्हणून. पूण तशें ना तें अंकल. समुदायान वांटो घेवपाचें, तातूंत एकचारान वावुरपाचें, देवाचें उतर आयकोपाचें हें काम आमच्या सगळ्यांचें. खरेंच हांव खुशाल, कित्याक तुमकां समुदायाचें मोल कळ्ळें म्हणून. आमी गोड्डेकारां आमचे समुदाय सुमार 3 आनी 2 समुदायाचे जमे आसात. आनी दर एका म्हयन्याक आमी मोगान एकवटान आनी भावार्थान तातूंत वांटो घेतात. आमी खुशाल तुमचें मोल तुमी बदललें तें पळोवन. व्हंकल म्हणल्यार न्हवऱ्याची कितें? व्हंकल आनी न्हवरो? व्हंकल कोण आनी न्हवरो कोण? तुमी सगळीं अजापली न्हय? व्हंकल म्हणल्यार आमी सगळीं. आनी न्हवरो कोण? न्हवरो जेजू. आमी सगळीं पवित्र सभेची वांगडी. एक समुदाय, एक व्हंकल एका न्हवऱ्याची म्हणल्यार जेजूची, एकवटाची, एकचाराची, मोगाची समुदाय जावंक पावता जेजूची. Thank you very much. हे बोर्डेचे समुदाय तुमच्या मुखार असले बरे देख. They gave a good message to each and everyone.
Now the next presentation will be given by Our Lady of Mount Carmel Chapel, Mongol. सगळ्यांक तुमकां देव बरी उर्बेन आनी उमेदीन बोललेली सांज हांव दिता. आमचे मंगोल समुदाय तुमचे मुखार सादर करतात एक ल्हानशें गीत. गिताचें नांव आदाराचो हात. तुमकां सगळ्यांक आवडटलें म्हूण आस बाळगिता. सगळ्यांनी मोठ्यान थाळयो मारच्यो. मोदूर थाळ्यांनी तांणी बरें गायन केलें. Now the next presentation on stage is a PPT by St. Sebastian Church, Ake. Just keep your eyes on the screen. Good evening, everyone. My name is Sukorin Fernandez. I'm from Arkham Parish. As you see, our parish priest is Father Simpliciano, and we have a total 19 small samudais. We have our monthly meetings, and this is the same feedback that I've given you all. During COVID, we had stopped. So from just of recently, from the last 2 months, we have started with our samudais again. Charity towards poor. This is also a topic given to us. It is when it comes to samudai, mostly we don't capture any moments. It is like we visit our neighbors and it's just a random act, like a normal day-to-day way of living. When somebody is not well, we just go to visit each other. And so mostly it is very difficult to capture them. We don't click pictures when we go to help each other. So mostly we didn't have any this to support our data, you can say. Most of the activities carried out by our association level, we try to encourage not only the elderly this in our samudais, we try to have the youth. So anytime we do any visits, we try to take our altar servers, we try to take our youth, at least 1 or 2 of them, so that they are aware of what is happening around.
This we did in collaboration with our SSVP. Our SSVP has a school for special children in Kuttori. So these special children, every year they do this, handmade candles. And they asked us to help them out. So in our wards, we bought some of the candles and then we did a sale in our ward wise. So this was a way of our Samudais helping these special children. This is a house, a flat in one of our Samudais which caught fire, and it was, the family is in a very bad state. The mother has a mental breakdown, 2 young children. So when we as neighbors, we came to know about it, we helped them in renovating. Ward-wise as Samudais, we generated some funds, we helped the SSVP, and with the help of our SSVP brothers and sisters, we helped them renovate the flat. During our feast of Nativity, that is in month of September, we did a small collection of especially of rice, dal, oil and atta. And with the help of our young children, we made them attend the novenas, and every day for the novenas we asked them to offer something. So that, we had told them that this would strictly go to our adopted families in our parish. We have 8 adopted families in our Samudais, and on the feast day we have distributed and given them this. So the children were also present with us. This is during the Christmas time that we do. It is our Samudai, we offer a lot of necessities, and it is not only for our Catholic but we call all our Muslim, Hindus and Hindu brothers and sisters, and we do this distribution to them every year. This is another, this is Bal Nivas. I don't know if you all know, this is in Rivana. It is an orphanage for children with AIDS. Do you think you're mixing both things? It is not only of SSVP. Whenever SSVP goes, we do call our Samudai people also, so that they know what is happening with us, with all the association. And I think associations are part of the Samudai itself. I think that is what Father said to us. So we always try to take some youth with us. We also try to take some children with us. This is another activity. This is of our ward where we had gone to the old age home. And this is where we make effort to visit people in the hospital. Recently we had an incident where one of our Samudai members, she's a lone survivor in her family. She has no kids, husband is no more. And recently when she was for Mass, she fainted and she fell. So we had to immediately rush her to the hospital, and for almost a half a day her near family could not visit her. So we saw to it that somebody was there with her continuously, taking turns till her near family could attend to her. So thank you all for this opportunity, for allowing us to put forth the events of our parish, what we do at Samudai level. Thank you. All right, friends, a beautiful PPT highlighting the good work they have done, St. Sebastian Church, Ake, and presented by Ms. Sukorin. Thank you so much. The next presentation is by Our Lady of Rosary Church, Naveli. Tumcha Mukhar, Toinsule Youth Geuneta Mando. Amcha Goinso Mando. We come from a parish that is truly alive and kicking. Our Lady of the Rosary Church, Naveli. A parish blessed with 110 samudais. Ekshenda samudai asat amcha.
Thank you for the applause. Each one is like a small family woven together with faith, trust and love. आमी बोरवोशाची यात्रेकारां. Samudai life in Navali is not just a structure, it's a journey of togetherness. कित्याक? कायदो आमकां फोल्ड दिना, लोक आमकां फोल्ड दिता. Meetings are happening, वेळा वेळा आनी काळा काळा. Some samudais are active every month. Some are in the process of being reactivated. We are getting lukewarm response there. But one thing is sure, काम चालू आसा. Our journey continues in unity. फिरगोजेच्या कामान कांयच फरक पडना. सगळीं कामां एकवटान फुडें वेतात. One heart, one mission, one church. Planning and preparation also matter. CAT, the community animation teams, play a vital role. They guide, animate, and add life to our samudais with the joyful involvement of youth, children, and families. Not always, fawatadna, as and when needed, but when they work, they truly bring people together. What makes samudais special is not just meetings, it's relationships. Sambandh wadaita, godaita, and sodaita. Our parish councillors, along with CAT members, reach out to families periodically, including families of other faiths and migrant families, because samudai is not just about prayer, it's about people. And now, based on this beautiful mission of unity, our youth are here to express what samudai truly means. And just a while ago, Father Henry spoke about this. Samudai is about Bhavat, faith. Samudai is about Bormaso, hope. And Samudai is about Mog, love. And love is the golden chain of eternity, linking us yesterday, today, and tomorrow into an everlasting bond. Hasun Natsun Gaun, Amchi Naveli, Ruzai Saibinichi Firgos, Amcha Burge, Samudai Bantat, Ekvatan Hattat, Palelyat, त्या समुदायाक फुलोवंक आनी झेमेल्यात तांकां जागूंक वावुरतात आनी फिरगोजेचे खांबे जावन फुडें व्हरूंक प्रयत्न करतात. ह्या वेळार they carry forward our Goan legacy, a tradition that unites heart, the soul of Goa, the Mando. So ladies and gentlemen, let us celebrate Bhavat, Ekot आणि संस्कृती. तुमचे फुडें सादर करतात with pride the youth of Our Lady of Rosary Church, Navali, a heartfelt Goan Mando. म्हजो sermo kabar jalo. Now listen to this. Stop.
आमी तरणाटी नवेलेची सोबीत सुंदर मांडो अनेक पावटी ताका मोठ्या थाळयो मारच्यो. Thank you. The next on stage is a PPT. Our attitude towards migrants in our society. And to present the PPT, I would love to welcome Mr. Santan Fernandez. माझे फिरगोजीचे नाव तुम्ही जाणात. माझे फिरगोजीचे नाव होली स्पिरिट. म्हणजे ही PPT होली स्पिरिटान तान येवंक ना. ही आमची एनर्मेनेस न्हू. आमी मायग्रंटा सवे हुस्को दाखोव ही आमी आयची PPT आमी पळयतात. समुदायान मायग्रंटा सवे आमचो हुस्को न्हू. आवर एटिट्यूड टुवर्ड्स मायग्रंट आमचो पदवीकार आमांद्यो अशें म्हणटा. आमच्या समुदायान कोण जियेता, कुटुंब जियेता, आवय बापूय जियेता, भुरगीं जियेतात, तरणाटी जियेतात, पिडेस जियेतात, तेच परी मायग्रंट जियेतात. हिंदू भाव जियेतात, मुस्लीम भाव जियेतात आनी हांवें घेतला मायग्रंटा सवे. मायग्रंटा सवे आमच्या समुदायान किरीत हुस्को. मायग्रंटा सवे ही म्हजी क्लिप 3 भागांनी बाटलेली आसा. अंडरस्टँडिंग द मायग्रंट्स, मायग्रंट सवे थोडी जाणविकाय, तांचे सवे आमचो हुस्को, एम्पथी, पुटिंग आवर सेल्फ इन देअर प्लेस अँड द एक्शन टुवर्ड्स देम, आमचो आदार आनी सहकार, तांचे सवे हुस्को. Every migrant has a name, a face and a story is well said by our Surgis Pap Sahib Francis. हेच प्रेरणान बरोवन ही तुमी PPT पळयतात. पयले सुवातेर हू आर मायग्रंट्स आमी जाणात, सगळीं जाणात, हाची जाणविकाय दिवंक गरज ना. इंडिविज्युअल हू आर मुवींग टू फायंड सेफ्टी, वर्क प्लेस और बेटर लायफ्स. आमचे सगळे शेजाऱ्याक आमचे समुदायान मायग्रंट आसात. कित्याक येतात ते आपले बरें जिवीत अणभव आनी जीव. कित्याक लागून येतात, कांय कोचीन तांकां पयशांची गरज ना जाल्यार तांचे फॅमिलीज टायज, देयर फॅमिलीज आर हियर. अँड द लास्ट इज मिलियन्स मायग्रेट अक्रॉस विथीन बॉर्डर्स एवरी इयर. संवसाराचे नदर मारल्यार कितलेच आमचे मायग्रंट एका देशांसान दुसऱ्या देशांक वतात. तेच परी आमच्या समुदायान येतात. द रियलिटी ऑफ मायग्रेशन, फेसिंग सेपरेशन, डिस्क्रिमिनेशन अँड अनसर्टनिटी. आमच्या समुदायान, म्हज्या समुदायान जेन्ना जी येतात तेन्ना आमी जायते फावटी तांकां किकोत करतात. तांकां तांचे रायट्स जायते फावटीन मेळनात. तांकां आमी एके भाशेन भायर रावतात. आमच्या समुदायांतली कसले तरी कार्यावळी केली जाल्यार तांकां आमी निमाणे तरी उलो मारूंक विसरतात. पयलो जाल्यार आमी मारीच नात. निमाणे सुवातेर मायग्रंट्स ऑफर कॅरी डीप होप डिस्पायट हार्डशीप. आमचे भाशेन तांचें जिवीत आसा आनी तांच्यो येवजणी आसात. ते येवजणी आपल्या जिवितांतल्यो मांडूंक, वेव्हारान घालूंक ती आमच्या समुदायान आसात. ती समुदायान आसात म्हणजे ती समुदायाची आमची एक म्हत्वाचो भाग. आमचो भावार्थ कितें सांगता मायग्रंटा सवे. अब्राहम एंड हिज होली फॅमिली वर मायग्रंट्स. तुमी जाणात. तेच परेन जीजस कॉल्स अस टू वेलकम द स्ट्रेंजर. आमी सगळे एकामेका सवे बुकोरून भायरल्या सवे हुस्को दाखोवंक जाय. पोरक्या सवे. आवर फेथ इनवायट्स अस टू कम compassionate, justice and inclusion. जायते फावटी आमी समुदायांनी गेल्यार, आमचे समुदायान गेल्यार तांकां हे भाशेन किकोत केल्ले आमी पळयतात, भायर आयलेलीं पळयतात. तांकां आमी इन्क्लूड करूंक विसरतात. 4 keys एक्शन प्लॅन आमचो पाप साहेबान आमकां दाखोवन दिला. तो पयले सुवातेर वेलकम.
ऑफर देम हॉस्पिटॅलिटी. आमच्या समुदायान तांकां मोगाचो येवकार दिवया, उक्तेपण दाखोवया तांचे गरजांक, तांकां आदार दिवया, तांचे डिफेंड करुया रायट्स. तांकां मायग्रंट्स म्हणून तुमी नाकात, तुमी नाकात. जायते फावटी आमी म्हणटात केन्ना लायनीन आमचे लायनीन आसतात तेन्ना जावं आधार कार्ड करूंक आनी दुसरी कसल्यो हांकां पयलें कळटा, आमकां कळोच ना म्हणटात. ती हूंय रावतात आमचे समुदायान, ती तर आमचे समुदायांतली मातशे मुखार येतात, आमकां मातशें कितें जाता, दूख लागता. प्रमोट सपोर्ट देयर डेव्हलपमेंट एंड वेलबींग. तांकां आमी आमचो आदार दिवंक गरज. काय बरो पाप साहेब हुस्को दाखयता. आनी चवथी सुवातेर इंटेग्रिटी नो एनकरेज म्युच्युअल एनरिचमेंट एंड कम्युनिटी लायफ. अशें करपाची ही आमच्या पाप साहेबाची सांगणी आमकां. मायग्रंट्स इन आवर कम्युनिटी. आमचे मडगांवचे एक समुदायान अशेंच कितें एक समुदायांत मायग्रंटांचो हुस्को दाखयलो. तांकां जेजूच्या जल्मेच्या परबे दिसाक तांकां भेट केली, तांचे सांगाताक थोडोसो वेळ सारलो, जायत्यो तांकां गेम्स केल्यो आनी तांचे सगळी मोगाचो हुस्को ऑन द व्हेरी स्पेशल डे ओकेजन ऑफ क्रिसमस डे. दॅट इज अ डे वी हॅव chosen to show our concern to them, our attitude. Do they feel included, valued and respect? आमी विचारलें न्हू जायते फावटी तांचे बरे गजाल केले, ती म्हणटाली नो आमकां एके भाशेन भायर आयतात, तांचे कसलेच कार्यावळीन तांकां मेथीर इनवॉल्व करिनात. ताका लागून आमी थारायलें तांकां आमचो हुस्को दाखोवंक. आवर कॉल टू सी देम नॉट एज ए स्ट्रेंजर. आमी तांकां विजीट करूंक येतात, तांची खबर घेतात, तांचे सर भोंवतणी साफ कितें आसा तांकां उत्तेजन दितात. बरे तरेन तुमी तुमचें जिवीत मांडावळ घालूंक जाय असली आमी तांकां कार्यक्रम करतात. दिस इज फ्रॉम चंद्रवाडो. ही समुदायाची मायग्रंट्स आमची मायग्रंट्स म्हणून कितें दिसता आमच्या समुदायाची वांगडी ती बरें आसा. बिवेर ऑफ मायग्रंट रिलेटीव. तांचे कितें गरजो आसात आमचे भाशेन ती मनीस, तांकांय आमचे भाशेन हुस्क्यो आसात, गरजो आसात. सपोर्ट देयर फॅमिलीज. तांकां तांचे फॅमिलीज आसात, जायते गरीबसाणेन एक एक पाटी दीस सादतात. हांव आज काल सकाळीं विचारतालो मायग्रंट्स म्हणजे कोण, ती गरीब आसात ती दुसरी सूट बूट घालून दुसऱ्या देशांतली दुसरे प्लेसींतले आमचे समुदाय ते कोण मायग्रंट तुमी सांगात. हू आर मायग्रंट्स? दोज हू आर कमिंग वेल ड्रेस्ड, they are not migrants. Those coming from the other state, they are okay. Support families in transition or need. आमी तांचीय सवय आमचे मातशे चिखलाचे हांगा आसात, तांचेय सवय हुस्को दाखोवंक आमकां पवित्र बावलो मारता समुदाय वरवीं. स्पीक अगेन डिस्क्रिमिनेशन. तांचे ऑथर करूंक जायना. आनी निमाणे सुवातेर अ रिफ्लेक्शन ऑन स्क्रिप्चर. हू इज आवर नेबर? तुमी जाणात. God love knows no boundaries. आमकां आमची मोगाची आमकां जायते फावटी आमी दुर्गा बांदतात आनी ती एक फावटी आमच्या दुर्गाच्या भायर पडटात आमच्या समुदायाचे भोव करून. वी आर कॉल्ड टू लव, वेलकम एंड बिल्ड ब्रिजीस. अ कंक्लुजन. मायग्रेशन इज नॉट ओनली अबाउट मुवमेंट, इट इज अबाउट ह्युमन डिग्निटी. ती हांगासर आयल्यात जाल्यार तांकां वायट नोदरेन वा दुसरे नोदरेन पळोवचे सुवातेर तांकां रिस्पेद मनान लेखचें. We are invited to create space and welcome and belongingness. Let us see Christ in every migrant and the stranger. This is a call of Christ. Okay? Community initiative. हांगा पळयलां काय बरो जिवो गोठो घेवन तांचे सगळे वेळ सारलो, काय बरी खुशाल जाली पळय ती मायग्रंट्स न्हू. काय गेम खातरल्यो, केक्स खातरल्यो, गेम्स खेळ्ळी, केक खातरल्यो, द नायस सॉंग्स वी प्लेड. Migration is not about numbers, it's about people. Let us be voice of compassion and actions. Together we can make our parish a home for everyone. सगळ्यांक आमी आमचो समुदाय एक घराबो एक कुटुंब करूया. थोडीशी पिक्चरां घातल्यात 5 मिनटान सोंपोवंक जाय. लेट्स शो आवर कन्सर्न टू मायग्रेट इन आवर कम्युनिटी. पळयलात पादवीकार खंय आसा दिसता तुमकां? फादर मानदेव. हय, ताका चड हुस्को सामकोच न्हू, केन्ना सापयल्यार येता. ओके, इतल्यान आमची पिपिडी जाली. देव बरें करूं. हांव सोजमतां आतां आमी घरा वता आसतना गांठीक मारून वयतलीं. कितें बरो मोगाचो संदेश आमच्या शेजाऱ्यान रावतल्या भोव करून मायग्रेटां सगळे. देव बरें करूं. Thank you, Mr. Santan Fernandez, for highlighting the plights of the migrant and for the concern we should show towards the migrant. Before the next presentation, I would love to call upon Reverend Father Dylan DeCosta from St. Joki Chapel, Bodda,
who is celebrating his 14th ordination day. May I request Reverend Father Dylan DeCosta? Oh, there he is. All right. I would love to also request Mrs. Benedita Norona to please come up and show some love by giving a token of appreciation to Reverend Father Dylan DeCosta. So glad you mote tadi machu. Thank you, Reverend Father. Thank you so much. The next presentation on stage, Our Lady of Grace Church coming up with a skit, Evangelization in our Samudais. Please welcome them with a big round of applause. Good evening, everybody. Lovely to see you all. Now, we are Grace Church, Our Lady of Grace Church, Margaon. We are 10 sectors with 26 samudais. And every samudai has 2 PPC members. It's a very different setup because we are a city, a village, and a mix of it all. So we have different kind of people coming together. Every samudai has like 30 to 40 families. Some of us live, our one samudai can be in one whole building only, and sometimes it can be spread out at a big ground. That's the way our distribution is. So I hope you all enjoy what we are going to present, how our samudais function, and please be lenient, show in a little bit of love. Some of our members are coming for the first time ever in their life on stage. So please cheer them, motivate them. Thank you. God bless you all. सगळ्यांक तुमकां देव कृपेची सांज आवडेता तुकाय आवडेता आनी बरें दिसलें तुमी सगळीं आयल्यांत म्हणून ह्या जमातीक अनिता आतां तुका हांव रिडींग दिता करतलें मुगो आगो हांवें ओकलो हाडूंकूच ना आनी रुफिना तूं हें धाकटें मागणें करूंक पडटलें तुवें नाका तूं गोठाय घे आनी तूं वाच आगो तुमगे समुदाय बेगीन काबार कोराय म्हाका भुरग्यां ट्युशना पावोवपा जाय आगो ही मांडावळ डायोसिसन केंद्रांतल्यान आयल्या सो आतां आमी रोखडीच ती संपोवया तुमकां तेका लागून मागणी दिल्ली आसा ती वाचात आनी बरें करून आमी मागीर रोखडेंच काबार करुया मातशें फास्ट कर म्हाका ओगोच जाता म्हाका बाबा टायमूच ना गो घरा वचोन रांदूंक जाय आनी तेरे वचोन हांव आयलां एकदम बरें केलें तुवें टायम काडून येयलें तें एकदम बरें दिसलें चल आतां आमी सुरू करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन हे भाशेन ह्या वाड्यांतलीं कांय जाणां समुदायाची समाज सुरू करतात हे समुदायांत 30 आनी 5 घरां आसात खरी पूण कितलीं जाणां हे जमातींत वांटो घेतात फकत मेजून 8 जाणां ल्हान क्रिस्ती समुदाय म्हणल्यार कितें काय फकत थोडीं जाणां येवन मागणें करप थोड्यांक तो एक फिरगुचेंत मागण्याचो जमो असो दिसता थोड्यांक दिसता तो बायलांचो जमो थोडीं म्हणटात थंय खबरो करतात थोडीं म्हणटात आमी मिसाक गेल्यार पुरो समुदायांत कितें मेळटा आमची वागणूक समुदाया वयर असलीच जाल्या जायत थोड्यांक आमकां वेळ मेळना थोड्यांक वेळ आसा पूण उमेद ना खरें म्हणल्यार ल्हान क्रिस्ती समुदायांत शेजारी वाड्यांतलीं भाव भयणां एकामेका लागीं भावपणान मोगान एकवटान देवाची खरी भुरगीं कशीं जियेतात आनी पवित्र सभेचो एकचार खुणायतात दुसरे सुवातेर मागण्यांतल्यान व देवाच्या उतरांतल्यान जेजूचो अनुभव घेतात तो एकामेकाक वांटतात आनीक आपलें जिवीत न्हवसरून पवित्र जातात ह्या अनुभवान बरोवन जेन्ना शेजारी आपले भोंवतणी आसलेल्या गोरचेवतांक पावतात एकामेकाची सेवा करतात स्वता नीती आनी शांती पासत झुजतात तेन्ना ती देवाचें राज बांदूंक आनी नवो समाज रोतूंक
बागेली जातात. तेच परी कातोलीक पवित्र सभेची वांगडी कशी वडिलां लागीं संबंद दवरतात आनी ताचे वरवीं सगल्याच्या एकवटांत रावतात. आमची पवित्र सभा एक पवित्र कातोलीक आनी आपोस्तोलीक आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायो जावन आसात. ह्याच एकचाराचे पवित्रपणाचे कातोलीक आनी आपोस्तोलीक हाचे रुपणे. हाचो एक उपकार आमकां. भावा भयणांनो, चल आतां आमी ही मागण्यांची रीत सोंपोवया आनी आमचो कसलो वावर आमी आतां करूया. आगो आमी समुदाय गेल्या वो एक वावर आनी खंयचो वावर आसा? म्हज्या मनांत एक विचार येयलो. आमी हे म्हयन्यान सगळीं आमी एकठांय जावन आमच्या शेजारी आसलेल्या पिडेंत भयण थेरेजा आनी ताच्या पोती जुजेक आमी भेट दिवंक या. आगो रुफिना, कित गो भेटू? ती आमगे समुदाय काय नाही, तांकां आनी भेट करपाक गरज ना. म्हाका दिसता आमच्या वाड्यान कितलो कचरो आसा तो आमी साफ करुया. अरे मिनीन सदांच वावर करपाकूच जाय. तुका खबर आसा आग्नेला आमकां टायमूच मेळ्ळो ना. ह्या दिसांनी भुरग्यांच्यो एग्जामी आसा. बरें, कचऱ्याची सफाई करूंक तुमकां नाका जाल्यार बरें आसा. आमी समुदायाक जी कोण येनात तांकां तरी विजीट करुया आनी दुसरे फावटी ओदीक वांगड्यांक एकठांय करुया. वय वय, ही आयडिया एकदम बरी आसा मिनिनाची. चल आतां आमी शेवटाचे मागणें सोंपोवया आनी बेगीनूच घरा वचूया. आगे मामी, तू खबर आसा तेंगे शेजारे समुदाय जमा चलता, आमी कित्याक वचूंक ना? हय, ताणी आमकां सांगूंकूच ना. कित्याक आमी ह्या वाड्यान न्हय, त्या खातीर तांकां खबर ना आसतली. पूण थिंगा फकत थोडेशे लोक येतात, कित्याक काय? होय, हांवें पळयलां बाय, थोडीच जाणां आसली आनी त्योय जाल्यो सगल्यो बायलो. आमच्या पयल्या गांवांत आमी सगलीं भाव भयणी आमच्या समुदायाच्या भावपणान जियेतालीं आनी एकामेका बरोबर मागण्यांक वेळ सारतालीं आनी सगलीं खुशाल जिवीत सारतालीं. आगो सुकोरीन मुगो, खुंयसान येयल गो? आनी आयज समुदाय कित्याक येयल ना? आगो जाणा, आमगे गांवांत पेद्रू म्हणटाय चोय तेगे चेड बंद ना, हॉस्पिटल आहा म्हूण हांव तेका जाप करपाक गेलोले. आगो म्हाका एक सांगू, कितें जालें तर तेका? केसो दुयेंस? आगो कोणा सांगनाका, तेगे चेड्या बाबड्या कॅन्सर जाला. आय सायबा, एसो आनी दुयेंस कोणाकू निर्मिनाक सायबा. आगो तुम समुदाय वांगडी न्ही, तुम सगळीं आतां एकठांय जाय आनी तेका हॉस्पिटलान जाप करूं वसाय आनी ते कितें जात जाल्यार आदारूय दियाय. आगो सुकोरीन, हांव एक PPC वांगडी. म्हाका जायतींच कामां आसता गो. कसल्यो मिटिंग्यो आसतात, PPC मिटींग आसता, SSVP मिटींग, जायत्यो मिटिंग्यो आसतात. ते भायर घराकडचें काम आसता गो, म्हाका टायमूच मेळना. आगो तूं सांगत न्हू तेंकां हें करया म्हणून. आमगो गूड सॅमॅरिटन फंड आहा आमगे इगोचें, तेंकां फादरा बोले धाडया. फादरूच वयतो तेंकां. बाये, मातशें म्हज्या आलमारीन वच आनी 5,000 घेवन यो. आमी त्या पेद्रूच्या घरा वचुया आनी ताका आदार करुया. चल या बाय. केन्ना केन्ना आमची गोत हे परीन जाल्या. जावं आमी समुदायाचे जमातींनी सदां दिसा दिसपट्टी वांटो घेतात, तरी आसतना जेन्ना
आमच्या पेल्याक आमी पावोवंक जाय तेन्ना आमी पावनात. पूण जीं भाव भयणां केन्नाच समुदायाक वांटो घेनासतना लेगून ती पेल्याच्या आदाराक पावतात. ही जावन आसा दुसऱ्या म्हयन्याची समुदायाची संवाद. शेजाऱ्यांक भेट करून ओदीक वांगडी हे समुदायाचे संवादींत वांटो घेतात. देव बरी सांज दिव तुमकां सगल्यांक. तुकाय फादर. कशीं आसात तुमी? आमी एकदम बरी आसात. आयज म्हाका मातशें टायम मेळ्ळो म्हणलें तुमचे समुदायांत हांव वांटो घेतलो म्हूण. बरें दिसता तुमकां सगल्यांक पळोवन हांगा. तुमकां बरें दिसूंक ना हांव आयलो म्हणून? हां. तर आयज तुमी ह्या समुदायांत देवाचें उतर घेतलेलें न्हय? कितें तुमकां दिसता हे देवाच्या उतराचेर कितें तुमी शिकूंक पावल्यात? अख्ख्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. व्हेरी गुड. तर काल मिसावांचो आयतार म्हणून तुमी हें वाचप घेतलें काय कितें? ओय फादर. अख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. एकदम बरें आसा. तर अख्ख्या संवसारांत वचूंक तुमी जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक कसलो निचो घेतला? तर निचो आनी कसलो फादर? आमी आमच्या शेजाऱ्याकूय आमी पावनाय. 2 दांग मारले आमच्या शेजाऱ्याक आमी इतले लागीं आसतना आमी ताका पावनाय. कसलो फायदो? होय. 2 दांगा मारून आमच्या शेजाऱ्याच्या घरात तर आमी पावना जाल्यार अख्ख्या संवसाराक आनी आमी जेजूची बरी खबर कशी परगट करतले? हांव तें सारकें आसा तुजें. पूण जेजून आमकां ही आज्ञा दिल्या अख्ख्या संवसाराक वचून ताची बरी खबर परगटपाची. आनी जाणात तुमी आमची कितली याज्ञीक आनी कितले माद्रे भयण्यो भायल्या गांवांनी आसात आनी ही देवाची बरी खबर परगटतात. आनी आमी हांगासर आमच्या गोंयांत कितले याज्ञीक कितल्यो माद्री भयण्यो आसात. तर तुमकां कितें दिसता? देवाची जेजूची बरी खबर परगटपाचो काम फक्त तांचेंच जावन आसा? मागीर खबर आसा तर तुमकां दोतोनीक बी वेताले मुसता तुमी. जेजूची बरी खबर परगटपाचें काम फकत तांचेंच न्हय पूण दर एका भावा भयणाचें जाणें बावतीज घेतला. तर तुमी हांगासर समुदायांत वांटो घेतात म्हणटकूच जेजूची बरी खबर परगटूंक तुमी आसात तयार? होय आसात तयार. एकदम बरें. हांगा समुदायांत येवन फकत मागणें केलें, रोजार केलें, तेर्स केलो इतलेंच पुरो ना. देवाचें उतर वाचलें इतलेंच पुरो ना. पूण हें देवाचें उतर आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांतल्यान आमी वेव्हारांत घालूंक गरजेचें. आनी ही जेजूची बरी खबर आमी वेता थंयसर परगटूंक गरजेचें. जावं तें आमच्या कुटुंबांत, जावं तें आमच्या वावराच्या जाग्यार, जावं तें आमचे समुदायांत आमी वेता थंयसर आमी जेजूची बरी खबर परगटूंक गरजेचें. तर जेजूची बरी खबर परगटूंक तुमी आसात तयार? फादर आमी आसात तयार. कशे तरेन तुमकां दिसता तुमी जेजूची बरी खबर परगटूंक जाता? फादर आमच्या जिवितान आमच्यांनी जेजूक परगटूंक जाता. आमच्या वाड्यांत जायत्यो ल्हान ल्हान स्लम्स आसात आनी आमी तांकां आदार करूंक जाता. फादर आमच्या शेजाऱ्याक लेस्टर आनी ताची वतीन एकठांय रावता. तांकां हांव भेट करूंक आनी तांकां वखदां हाडून दितां. जायतीं वर्सां जालीं आमची फामील आनी पेद्रिनाची फामील एकामेका लागीं उलयनात. हांव प्रयत्न करतलें ही आमची समुदायांत आमी एकठांय रावूंक. आमच्या शेजाऱ्यान जायतीं भुरगीं आसात तांकां फ्री ट्युशन दिवंक हांव प्रयत्न केला. हे भाशेन जेजू परगट करतले. म्हज्या घरा फाटल्यान एक तळें आसा. सगळो लोक थिंग कचरो उडयता. हांव आनी मुगे फामील आनी मुगे शेजारा सगळीं एकठांय जावन
साफ करतो म्हणून निश्चय करता. मुका मोटर आहा म्हणटोच हांव मुगे शेजाऱ्यांक कोण जाणटी हाय तेंक सोद्दां आयतारा मिसा व्हरपाक आदार दितोलें. हांव एक PPC मेंबर कशें म्हज्या वाड्यांत जायते तरणाटे आसात तशींच ल्हान भुरगीं तांकां एकठांय हाडूंक हांव निश्चय घेतलें. एका भुरग्या भाशेन हांव समुदाय जोमात वांटो घेवंक हांव वावुरतलें. कॅट मेंबर कशें हांव सगल्यांक भेट करूंक वतलें. आमच्या शेजाऱ्यांक एक ऑटिस्टीक भुरगें आसा. हांव ताची आवयक ताची काळजी घेवंक सुमाराक एक पावटी तरी हांव तिका विजीट करूंक हांव प्रयत्न करतलें. समुदायाच्या जमातींत सगळ्या दादल्यांक हाडूंक हांव प्रयत्न करतलो. एकदम बरें आसा. Evangelization is not a distant mission meant only for few, but it is a daily calling of every Christian. जेजूक परगोडपाचें काम फकत थोड्यांचेंच न्हय पूण आमकां आमा जोण एकल्याचें काम. तर आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांतल्यान आमी ल्हान ल्हान वस्तू करून जेजूक परगोटूंक आसात तुमी तयार? होय आसात आमी तयार. हो प्रश्न हांकांच न्हय तुमकांय विचारला. आसात तुमी तयार? तर सगळीं बरोबर म्हणुया. म्हजे हात घे म्हजे पांय घे स्वीकार कोराता तुजो मोयमूक परगट करूं शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच तपासून म्हजें दिता तुका एकाने तुकाच भोगता सोर म्हजें तुजेच तें कोर खाशेलें. देव बरें करूं. खरें चरी तर आमी समुदायीक वावर कोत्तल्या जेजूची खबर आमी परगडटल्या जाल्यार आमकां पयस पयस संवसारान वचपाची गरज ना. पूण आमच्या शेजाऱ्यांक आसलेल्यांकूच आमी पावल्यार कितलें बरें जावपाचें. मोगाल भावा भयणानो, आमचे मदीं आसा आमच्या क्रिस्तचीचो पाद्र विगार फादर जो रॉड्रिगीस. तांचे कडेन मागता मातशें तांणी मातशें येवचें. आतां आमचो भाव गॉडविन फेर्नांडीस तांकां मोगाची भेट म्हणून एक पॉटेड प्लांट भेटयतलो. फादर तुमी वेळ काडून खास आयले म्हणून आमी तुका काळजान साकून देव बरें करूं म्हणटात. All right, next on stage, the next presentation will be done by Our Lady of Dikarpalli, Our Lady of Fatima Church, Dikarpalli, coming up with a mando. Soglani moठ्यान थाळी मारच्यो. आमी दिगरपाली आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च हातूंतले आमी तुमचे मुखार दवरता आमचो मांडो. तो खेरीत भाशेन धरलेलो आसा शेतां भाटांचेर. तसोच जशी आमची क्रिस्ती समुदाय वाडली तशीच कपेल आसले ते फिरगोज कशी जाली हें आमी तुमकां आमच्या मांड्या वरवीं तुमचे फुडें दवरता. करपाली मोजो रावूं बरें आसा ताका नावूं शेत भाटान झाडां पेडां लावून उदार पसंद करतात रोवन शेत भाटान झाडां
जेजू पाद्री फुडें सरलो बांदूक फातिमा कोपेल ताणे बांदून देवो साव सुरू जाले नेटानू फातिमा कोपेल ताणे बांदून देवो साव सुरू जाले नेटानू जायती वर्सां सरून गेली जायते कोपेला येऊन गेले आणि देवा साव आमचे दिसाच्या दिसा वाडत चडत गेले आणि देवा साव आमचे दिसाच्या दिसा वाडत चडत गेले 1990 वर्सा आगलपाद्री गांवान आयलो आणि नेटान वाड करून कोपेल असले ते फिरगोस करून सोडले आणि नेटान वाड करून कोपेल असले ते फिरगोस करून सोडले क्रिस्ती पोरजा वाडत गेली क्रिस्ती पोरजा वाडत गेली नवे फिरगोजेची गरज पडली नवे फिरगोजेची गरज पडली माथ्यार आपल्या घेऊन तोबार माथ्यार आपल्या घेऊन तोबार सगळ्यांनी गाम काढून केलो तो वावर सगळ्यांनी गाम काढून केलो तो वावर फूल ना पाकळी एकठांय करून फूल ना पाकळी एकठांय करून लॉपीस विगारान नवी फिरगोस बांधली लॉपीस विगारान नवी फिरगोस बांधली हो उत्सव कितलो बरो संतोष ठाकर नाचोंक कितलो बरो चितल्यारूच पुरो हो उत्सव कितलो बरो संतोष ठाकर नाचोंक कितलो बरो चितल्यारूच पुरो आमचो गांव दिगरवाली गांव आमकां आसा ताचें इस्ती मोसांव आमचो गांव दिगरवाली गांव आमकां आसा ताचें इस्ती मोसांव पुर्वजांक आमी करतालो मान केन्ना जावचें ना तांचेर बेमान पुर्वजांक आमी करतालो मान केन्ना जावचें ना तांचेर बेमान आयकोन दीस काडया दीस हॅपी जुबली म्हणून करुया आमी वीश आयकोन दीस काडया दीस हॅपी जुबली म्हणून करुया आमी वीश काय बरो उत्सव आमचो देवान आमकां दिलेलो दोल घुमटां म्हणून आमी गायना गावपाचो काय बरो उत्सव आमचो देवान आमकां दिलेलो दोल घुमटां म्हणून आमी गायना गावपाचो रे बाबा नाच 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 रे बाबा हास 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 रे बाबा नाच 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 रे बाबा नाच रे बाबा नाच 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 रे बाबा हास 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 रे बाबा नाच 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 रे बाबा नाच तिसरात आमी नाचूया तिसरात आमी गावूया हे बरो सोमोवया उत्सवांचा फुलोवया तिसरात आमी नाचूया तिसरात आमी गावूया हे बरो सोमोवया उत्सवांचा फुलोवया होली आली आलो होली आली आलो होली आली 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 संभाली आलो होली आली आलो होली आली आलो होली आली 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 संभाली आलो दिकारपालेचो गांव सगळ्यांचे इस्ती मोसांव कोपेल असले फिरगोस बांदले मांड्यांतल्यान ताणी बरें सांगले सगळ्यांनी आनी पावटी मोठ्यान ताळी वाजच्यो. The next presentation on stage, Our Lady of Rosary Church, Zorivado. घेऊन येतात
mime enactment. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज हांव येता. आमी आ लेडी ऑफ रोजरी चर्च दावोलीची भावा भयणां. आमचे इगोर्जेचो पादविकार फादर डॉमिनिक नोरोना हाच्या काल आमच्या गांवांत 14 समुदाय चलतात. दर एक समुदाय फादराच्या मार्गदर्शना खाल नेट्टान चलता. आनी ह्या वेळार आमच्या समुदायाची भावा भयणां तुमचे मुखार एक ल्हानशें मोनो एक्ट दवरतात. हो एक्ट आदारलेलो आसा जेजूचेर भावार्थ दवरून बरवशान चलोवया. सोजमोता हो एक्ट तुमी बरे भाशेन पळयतल्यात म्हणून.
आनी भावार्थान आमचे समुदाय मजबूत करून जिविताच्या वाटेर बोरवासो सांडलोल्या सोवें आमच्या बऱ्या कोण्यांतल्यान तांच्या जिवितांत बोरवाशाची वाट उजवाडुया आनी दर दिसाक तांच्या जिविताच्या वाटेर आमी भावार्थाचे आनी बोरवाशाचे फळेर जावन तांचे जिवीत पळसुडीत करूंक सांगातान आनी एकवटान वावरुया. देव बरें करूं. Right, a beautiful mime act by Rosary Church, Zorivado, Davoli. कशे भाशेन आमच्या तरणाट्यांक देव चारनाडटा. देवाचेर बावार्थ असल्यार सगळे जाग्यार पडटा. तर ह्या वेगवेगळ्या सादरीकरणांतल्यान म्हणजे प्रेझेंटेशनांतल्यान तुमच्या मनाचें मनोरंजन जालां जातलें आनी तातूंतल्यान खूब आमी कितें शिकल्यान जातलीं म्हूण हांव आस्त बाळगितां. तर सगळ्या पोंगडा खातीर आनीक एक पावट आमी जोरान ताळयो मारुया. आमच्या आतां मोडगांवच्या डिनरीचो पास्टरल कावन्सिलाचो मॉडरेटर बाब डॅरन रॉड्रिगीज आपली 2 उतरां आमकां सांगतलो. मागता बाब डॅरना लागीं तांणी माचयेर येवचें आनी आपलो संदेश सांगचो. देव बरें करून भयण इसाबेल. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या आयच्या दिसाक तुमकां सगल्यांक मोरगांव वाराडाच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायाच्या प्रतिनिधींक पळोवन आमकां सगल्यांक कुशलकाय भोगता. आनी खेरीत भाशेन आमचे होली स्पिरीट फिरगोजेच्या पादविकाराच्या आनी ताचे फिरगोज भोवणीक सभेच्या तांच्या आदारा खाल आमी ही तांणी एक सोबीत कार्यक्रम घडोवन हाडला, तो म्हणल्यार जुबली ऑफ स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज. खेरीत भाशेन खुणायता द इम्पॉर्टन्स ऑफ द स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज. फादर म्हणटालो ते भाशेन समुदाय हो तो रायकोतांच आमचेर पेज येता. कित्याक आय डोंट नो वाय, बट तुमी जोण एकली जाणात कित्याक लागून तें. पूण गरजेचे समुदायो आमकां एकदम गरजेच्यो, ल्हान क्रिस्ती समुदाय आमकां एकदम गरजेच्यो. विचारपाक गेल्यार कोण म्हणटलो आमी तर विचारले जाल्यार आमच्या गोंयांत समुदायो केन्ना सुरू जाल्यो? एनीबडी टू आन्सर? 89. जुलय 1989. कितलीं वर्सां जालीं? 1989. बाप मिलाग्रीस सांगता 1989. एनीबडी एल्स? ओके, द आन्सर इज समुदायो सदांच आसल्यो. आमी म्हणूंक जायना की आतां 2000 वर्साक. येस, दे वे एस्टॅब्लिश्ड ऑफिशियली in the year, some years in the parishes before 2000 years, before say 1999 or 1998. But Amcho Samudai is a community and we Christians are people of communion. कित्याक आमचो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एकचार खुणयता आनी ताका लागून आमकां सगल्यांक एकचारान जिवूंक आमंत्रण केल्लें आसा. म्हणटकूच एकचारान जिवप एकदम गरजेचें. आनी खेरीत भाशेन आमी पळोवंक गेले जाल्यार धर्मदुताचो इतिहास हांगा थंयसर आमकां मेळटा आमच्या आदल्या क्रिस्तांवाचें जिवीत. आनी तांच्या जिवितांत तरी आमी लक्ष घातलो जाल्यार द डिफरंट एस्पेक्ट्स वीच वर ब्रॉट आउट टुडे ऑन द स्टेज. खंयचे एस्पेक्ट्स ते आसले? जावं इवेंजलायजेशन इन स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज, जावं फॅमिली अपॉस्टलेट इन स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज, जावं liturgy in small Christian communities or liturgy through the small Christian communities, or जावं charity towards the poor, migrants. All these aspects which we can see nowadays are the same aspects from the Acts of the Apostle. पयले सुवातेर पळयलें जाल्यार आदली क्रिस्तांव जी आमची भाव भयणां आसलीं ती they devoted themselves to the apostles' teaching. अपोस्तलांचे शिकवणेक ती तीर आसली. म्हणटकूच this implies formation among them, teaching. Let us reflect whether it is there in our small Christian communities. दुसरे म्हणल्यार they would gather for the fellowship, all who believed together and had all things in common. This implies their communion. तांचे मध्ये एकचार आसलो, भावपणाचो एकचार. ती समोर उमताली एकामेका बरोबर. So there was communion.
लेट अस थिंक आमचे मदें आसा काय एकचार कम्युनियन आमी म्हणटा कोयनोनिया फेलोशीप आसा काय आमचे मदें तिसरे सुवातेर दे टूक पार्ट इन द ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड एंड द प्रेज मागणें करूंक ती हाजीर जातालीं आमी एक समुदाय कशी मागण्यांत हाजीर जाता काय लिटर्जी नियाळ करुया चवथे सुवातेर they would sell their possessions and goods and distribute to the needs of the others. Diaconia म्हणजे सर्विस आमचे समुदायांनी आसा काय सर्विस आणि पांचवे म्हणल्यार they were praising God and having the goodwill of all the people and day by day the Lord added to their number those who were being saved. तांचे जिवीत इतलें बरें आसलें की तांच्या जिविताक पळोवन ओदीक आनी ओदीक लोक तांकां जॉयन जातालो समुदायाक आमच्या जिविताक पळोवन ओदीक आनी ओदीक लोक येतलो काय नियाळ करुया पूण ह्या वेळार खेरीत भाशेन तुमकां सगल्यांक आमची शाबासकी कित्याक जायतो तुमचे एफर्ट्स आसात थ्रू द स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज एज द लिडर्स ऑफ द स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज म्हणटकूच ह्या आयच्या दिसाक सगल्यांक तुमच्या यादनिकांक तशेंच तुमकां ताळयो मारच्यो दीस इज अ वर्ड ऑफ एप्रिसिएशन टू ऑल ऑफ यू ऑल जो वावर तुमी करतात फ्रॉम द डायसिजन लेवल ऑल्सो इट इज एक्नॉलेज्ड कित्याक जायतो वावर तुमी समुदाय उद्देश वरवीं करतात तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच ही कार्यक्रम आयोजीत करतल्या आमच्या होली स्पिरिटांतल्या वांगड्यांक फादर आमांद वालादारीस आनी ताचे बरोबर हेर पाद्री वावुरतात तशेंच फिरगोस गवणीक सभा सगल्यांक तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटात आनी एकच अनाउन्समेंट म्हणल्यार फॉर द स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत आमी तुमकां एक सर्वे फॉर स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज हे तुमकां दितले हांव दर एक समुदायक survey which is going to come from the diocesan level. It has already come, but through the parish pastoral councils it will be going to the small Christian communities. Since it is a program of small Christian communities, that is the reason I shared about the same. So हे सर्वे जी आसा तातूंतय आमी तुमचो सहकार मागता. So it is done by the diocesan pastoral secretariat. तातूंत तुमचो सहकार तुमी दितली म्हूण आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी थँक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी दिस ऑपॉर्च्युनिटी. गॉड ब्लेस यू ऑल. देव बरें करूं बाब डॅरन. दिनवास म्हणल्यार काळजाचें गायन म्हणटात. दिनवास दिनासतना कसली कार्यावळ सोंपना. तर आतां आमच्या होली स्पिरिट पीपीसीचो मॉडरेटर बाब एरिक कोरिया फुडें येवन आपल्या दिनवासणीचें ल्हानशें भाशण तुमच्या मुखार दवरतलो. आमच्या गांवच्या पादविकाराच्या नांवान फादर आमांद्यो वालादारीस, पादकूर फादर मोविन, प्रीस्ट ऑन द स्टाफ फादर वेंतुरा एंड फादर डॉमिनिक. हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जाण एकलो जो पादविकार आमकां तेंको दिला ह्या प्रोग्रामाक. फादर गेब्रियल फ्रॉम Naveli Church, Father Simplician from Ake, Father Mario from the Fatarda Church, Father Joe, who was with us for this program, from Grace Church, and all the chaplains, Father Dylan from the Borda Chapel, and also the chaplain of Thelauli and Davarli and Mungul, though they could not be with us today, but I thank them for their support of all the samudayas from their parishes and chapels. हांव आनीक पाटी देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां जाण एकल्या सगळे समुदाय वांगड्यान जे वावर केलो, आमचे पीपीसी मेंबरान जे वावर केलो, किरीत भाशेन हांवें देव बरें करूं म्हणटा. थॉमस बार्बोजा जेणें आमकां हें पांडल घातलें, तेच भाशेन आमचो भाव पिटर जेणें आमकां सावंड आनी लायट अरेंजमेंट्स केले, तेच भाशेन जे आमचे रिफ्रेशमेंट्स आमकां दिवपाक जे वावरले, तांकां पासून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी जाण एकले येयले देखून ह्या कार्यक्रमाक. आनी जे जायतो लोक आमचे खातीर मागणें करताले, तो देव बरें करूं म्हणटा. गोवा इंटरसेसरी नेटवर्क जे हे कार्यक्रमाक इंटरसेशन करताले, खरीत भाशेन आमचे हे कार्यक्रमा लागीं. आनी हांव देवाक आर्गां दितां कित्याक आमकां पावस आसूंक ना, कित्याक फॉरकास्ट आसलेलो एक वरासान पावस आसतलो मात, पूण हांव देवाक आर्गां दितां कित्याक पावस नासलेलो आनी कार्यक्रम आमचो भायर जावंक मेळ्ळो देखून. सो
आनी एक फावटी सगळ्यांक तुमकां काळजान थान देव बरें करूं. देव बरें करूं बाबेरेक. तर आमचो कार्यक्रम सोंपोवचो वेळ आयलो. आयची पुराय मांडावळ तुमकां आवडली जातली म्हूण हांव आस्त बाळगितां. आनी बाब फ्रांसिस्कोच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक कालसाचे कॉलायेंतल्यान तुमी आतां पासून रावल्यांत पळय तांकां खऱ्यांनीच देव बरें करूं, व्हडलें देव बरें करूं. कारण तुमी थोडींच जाणां पासून रावंक नासलीं जाल्यार हो कार्यक्रम आमचो फुडें वचचो नाशिल्लो. तर मोठ्यान आपणाकूच आमी ताळयो दिवच्यो. So sweet of you. Thank you very much for being there. Tor, thank you. Good night. God bless you and have a safe journey at home.